देव बरो दीस दिवं तुमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. जुआवाचो 20 वर्सां व्हडा गोड 5 ते 11. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचे शीं वेता. तरी पूण तूं खंय वेता काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां कोत्तेन भरल्यांत. तरी आसता हांव तुमकां सोच सांगतां, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आडावचें. हांव वचना जायन जाल्यार शारुती तुमचे सुरीन येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सुरीन धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातकां विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातकां विशीं कित्याक तांणी म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशीं वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाराचेर कास्तेचें फर्मोण पडलें. सर्वेस्पराचें उतर. सर्वेस्पराचो व्हड उपकार. नियाळ जेजू आपल्या शिसांक कळीत कोत्ता की तांचेर जायत्यो अवघडायो येतल्यो. भावार्थाक लागून दोगद सोसूंक पडटले. तांकां देवस्थानांतले भायर घालतले तेन्ना परवा करिनाकात म्हूण सांगता. आपूण तांकां घोटाय, धीर, उर्बा पाठयतलो म्हूण भास दिता. खरेंच बापाशीं गेल्या उपरांत तांचेर पवित्र आत्म्याक धाडटा. आयज बापाच्या मोगाच्या मनशांक हो पवित्र आत्मो चलयता आनी सांबाळटा. आमेन.